आपल्यात मोड आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे भेटेक दोनया वयर उबारून आमची गरीब काजा आयज तुका दिता कोतकोती तारगा वयर उबारून आमची गरीब काजा आयज तुका दिता कोतकोती तारगा आमी चोडलां तो देवसोर पदवीदार बेबून पूण मोगान आयल्या ह्या वेळार पांय कोरगीर काजामची दोयार देव तुका एक मोगाचो नमस्कार पांय कोरगीर काजामची दोयार देव तुका एक मोगाचो नमस्कार. ह्या मिसांत आमी मागुया जे आमची भाव भयणां आयज आपल्या जल्माचो आनी लग्नाचो दीस समारंभता देवान तांचेर आपलो सुबा आशिर्वाद घालूं म्हूण तांचे पासत मागुया ज्या लग्नीक कुटुंबान अजून भुरग्याचे तेणे फावो जावंक ना तांकां भुरग्याचे तेणे फावो जावंक मागुया आनी अदीक करून ह्या चॅनला पासत आमी मागुया हो चॅनल बरे भाशेन चलोवंक देवाचें उतर सगल्यांक परगट करूंक मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ती बरी वांटो घेवंक आमी पातकी म्हूण वळखून आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया देवा मुखार आनी एकामेका मुखार आमी कालती जावन आमी आमच्या सोर पातकाचें बगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगिवून सदांच आंकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. सोमिया काकलूटकर. सोम्या काकलूटकर. क्रिस्ता काकलूटकर. क्रिस्ता काकलूटकर. सोमिया काकलूटकर. सोम्या काकलूटकर. प्रार्थुया. कोणवल्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तूं तांकां ओदीक भर. भावार्थान भरवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां तीर आनी जागृत करून दवर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. मिकेयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. अध्याय 7 ओवी 14 आनी 15
18 ते 20. तुजे पोरचेक बडी घेवन चरवाक व्हर. ही पोरसां तुज्या दायजाचो हिंड. ती एकसुरी रावता एका रानांत आनी सभोवती आसात मैदानां. पुर्वीच्या दिसांनी ती करताली तशें आतांय तिका भाशणांत आमी गिलोयादांत चर्चाक वचून दी. इजिप्तांतलो भायर सरलाय तेन्ना तुवें केलें तशें. आतांय आमकां विस्मितां पळोवंक निर्मी. तुजे आसलो देव आनी खंय आसत. तूं गुन्यांव काडून उडयताय. अपराध रोखडेच बक्षिताय. पोटांत राग धरिनाय पूण दया करपाक संतोसताय. आनी एकदां आमची दया कर. आमचे गुन्यांव पांया तळा मस्तूस तांची फूड कर. सगळीं आमची पातकां दर्याचे खोरीक उडय. आमच्या पुर्वजांक मागा सपूत दिलोय ताचे प्रमाणें जाकोबाक तुवें विस्वासीपण कळीत कर आनी अब्राहमाक तुजी काकळूत दाखय. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. अंतर्गीत जबाब. तुजी काकळूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. तुजी काकळूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. ह्या तुज्या देशाचेर सर्वेस्परा तुजी कोणवाळायेची नदर पडली. गुलाम जालेल्या जाकोबाच्या भुरग्यांक तुवें सोडून परतून हाडली. तुजे परजेचे गुन्यांव तुवें बक्षिले. तिची सगळीं पातकां लिपोन नाच केली. तुजो राग तुवें पयस केलोय. रागान जळतालोय तो थंड जालोय. जबाब. तुजी काकळूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. देवा आमच्या तारकां नव्यान आमकां सोडून एकठांय कर. आमचें कितें वायट दिसता तें उपकार करून विसर. आमचेर रागा बरी तूच आसतलय सदांकाळ. पिडकेचे पिडकेत तांतूनच रावतलय. जबाब. तुजी काकळूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. नव्यान आमकां जिवंत करचो नाय धन्या. तुजे परजेक आनीक तुजें सवें संतोश दिवचो नाय. तुजी काकळूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. जबाब. तुजी काकळूत आमकां दाखय सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्पराक सय सय. सोमी म्हणटा कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळतलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्या. सर्वेस्पराक सय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव पावून सरली आनी भायर उबी रावून ताचे कडेन उलोवंक सोदताली. पूण आपणाक ती खबर दित्याल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणलें, म्हजी आवय कोण आनी म्हजो भाव कोण? आनी आपल्या सिसांक हात दाखोवन म्हणलें, ही आसा म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. कोणूय स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खुशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ
वर्तमान ये वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमकां देवाचें खाशेलेपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आनी खेरीत भाशेन वाचपाचो बरयणार आमकां सांगता की देव राग धरून चलता तसलो न्हय. आमचो देव दयाळ, मोगाळ आनी काकलूटसार. आमचो देव पातक्या सवें दया दाखयता. आमचो देव पातक्यांक बक्षणें दिता. ताचे सवें तो काकलुटीन भरता. आनीक जर आमी आमच्या जिवितान हें जिवूंक गरजेचें आनी हें आमी सदांच दुसऱ्या सवें दयाल, काकलूटसार, बक्षण्याचे जाली जाल्यार आमी सुर्गीचें राज जोडून पावतले. आनी सुर्गीच्या राजान वचूंक हे काकलुटीचें, बक्षण्याचें, मोगाचें आनी दुसऱ्याचें बरेपणाचें जिवीत गरजेचें म्हूण आमी आयकलां. आनी शिव वर्तमानांत आमी आयकलां जेजूची खुशी करून जियोप. जेन्ना आमी जेजूचे खोशे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी चलता तेन्ना समाजांत आमकां जायते कश्ट, पिडापीड, जायती जाणां आमचेर आड वेतेली, आमकां वायट उतरांनी पाचारतली, आमचे सवें जायती भासाचें जिवीत आमकां दिश्टी पडटलें. आनी जायते पावटी घडयेक आमकां ती समाजांत जियेत आसतना ती आमकां भायर आयतली. कित्याक जो कोण जेजूचे खोशे प्रमाणे चलता ताका समाजांत भायर आयतात. जेजूय आपल्या जिवितान आपल्या बापाची खुशी करून तो जियेलो. बापाचे खोशे प्रमाणे तो आपलें जिवीत जियेतालो. देखूनय जेजूकय आपल्या इश्टांनी, ताच्या घरच्यांनी, ताच्या सोयऱ्या डायऱ्यांनी ताका नाकारलेलो, ताका भायर आयलेलो. कित्याक? कारण कितें? जेजू जी ताका शिकवण दितालो ती शिकवण ताचे लागीं मांडून घेवंक जायनासली. ओ जेजूची शिकवण ताका सोजमो नासली, देखून ती जेजूक भायर आयताली. आनी जेन्ना आमी जेजूची शिकवण आमच्या जिवितान पाळूंक आमी जियेता तेन्ना आमकांय जायतो लोक आमकां नाकारतलो. ते वेळार आमी भिवून न्हय, पूण जेजूक आमी चिटकून रावून जेजूचे कोरे गोवाय कशें आमी जिवची गरज आसा. आमी जेजूचे पाटलावदार म्हूण आमी दाखोवंक जाय. आडकोळ्या, कोश्टांक, दुमाळ्यांक, पिडापिडाक आमी फुडो करून आनी हे भाशेन आमी जिवून तें सुर्गीचें राज आमी जोडूंक पावतले. आनीक जो कोण जेजूची खुशे प्रमाणे जेजूच्या पावलाचेर पावल मारून आपलें जिवीत जियेता ताणें आपल्या जिवितान सदांच पिडापीड आनी दुमाळो सोसूंक तयार रावूंक जाय. आनी खेरीत भाशेन आयच्या शिव वर्तमानांत आमी आयकलां तेन्ना जेजू म्हणटा, म्हजी आवय आनी म्हजो भाव कोण? आनीक म्हजी आवय आनी म्हजो भाव कोण तें जेजू आपल्या सिसांक सांगता. जो लोक आसलेलो जेजूचें उतर आयकून तो तांकां सांगता, म्हजी आवय आनी म्हजी भाव जो कोण म्हजी खोशी पाळटा, म्हज्या बापाचे खोशे प्रमाणे चलता, तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी ती म्हजी आवय. जेजूच्या भावा भयण्यांनी व जेजूच्या सोयऱ्या डायऱ्यांनी व ताच्या घरच्यांनी जेजूक ताणें नाकारलो आनी त्याची कृपा ताणें आपल्या जिवितान
उगडायली. आमी आमच्या जिवितान जेजूक नाकारून न्हय, पूण जेजूक आमच्या जिवितान आमी आपणावंक, जेजूची खुशी आमच्या जिवितान आमी जिवंक आनी ताचे खोशे पोरमणे चलून आमी ताचे गोवाय जावंक. तेच देवा बापाची कृपा आमकां ह्या मिसांत मागुया. मातीचे भांगर करूंक शकताय तूं एकाच उतराक. माती दोळांचे जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्या. दयाळ बापा भक्तीपणा किरकोळ ओक्या जिविताचे तुका वक्ता आमची बोद्या. तुका वक्ता आमची बोद्या. दयाळ बापा भक्तीपणा किरकोळ ओक्या जिविताचे तुका वक्ता आमची बोद्या. तुका वक्ता म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूत पदवीदार देवाक मानता तसले जावं म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, आदी मागना वेगवेगळ्यो बोळ्यो तुका भेटोवंक तुजे पुर्वेक पुर्जेक तुवें फॉर्मायले. त्यो सगल्यो आतां सोंपून जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सोंपून नायक पावयलोय. तो जेजूचो येवन आयज आमी तुका भक्तीन वोपतावतो दोयेन तूं मांडून घे. आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या धनाचेर तुवें आशिर्वाद घालूय, तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कर आनी ती सोमेस्ताचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारतांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व ताय, जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आम्हा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचे. आपल्या मोहिमेमत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं आमकां उगडले दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरलाय तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव.
जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरण सोसून वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परे जेवण जातूच ताणीं काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचे हे रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासा खुराक. भावार्थाचो गोट परगट उया. सोम्या जेजू, तुझे मरण आमी समरवताव, तुझे पुनर्जीवनपण आमी फरगटाव, तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल सुखा समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, डॅरिक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयण्याची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतेन मेल्ल्या सोमेसांक तुजे परसोळेत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांचे दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकवार मरे देवाचे माये संगाती भगवंत जुसे तिचो पोती, भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळ तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगाता, त्या जेजूटायन पवित्र आत्म्याचे एकपणान सुर पुदवेदार बापा, सुरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलोल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाकाय,
पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सूड वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दे. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओट रेखताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सूर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक पुनूच शिवून जेजूची शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमची काकृत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ए देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें भितर येवच्या म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आमची मोदल्या कोणाक कोणाक लागल्या आत्मो आमचो सुख सुख जावन गेला. आमची मोदल्या कोणाक कोणाक लागल्या आत्मो आमचो सुख सुख जावन गेला. आमचो आत्मो तारेला देवाक तारेला. आमचे काळीज ओद्रेकता देवाक ओद्रेकता. आमचो आत्मो तारेला देवाक तारेला. आमचे काळीज ओद्रेकता देवाक ओद्रेकता. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दिश्ट घाल. सुर्गेच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोदलय. तर आदले पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आनी सूर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुज्या गोपान माये आमकां मार्ग दवर.
सगलो विश्वास दवरून एका तळ्यान माये उलो माता प्रार्थून